जो पोंडेमळ रोड तो मिराबागा जो वयता, इवन काली जो रोड येता हो मेन रोड आसा. आनीक हांगा सायडीन एक कलवड बांदता आनी तेजी सायडीन जर पळयत अनेक लोक प्रश्न करता की नवे स्विमींग पूल जाला काय कितें काय म्हण. हांगा हे स्विमींग पूल न्हू, ते सांगपाक सोदता की ही जी आसा ती सिवरेजीची टँक बांदली आसा आनी जवळ जवळ ही 30 मिटर सुमार भितर टँक आसा, इतली खोल आसा. आनी तेजी सायडीन जर पळयत जाल्यार हांगा सायडीन सुद्दां 30 मिटर खोल हांगा सायडीन तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनीक टोटली जें आसा तें उदक भरलेलें आसा. आनीक इतलें जे मृत्यूचो सापळो म्हणटा पळय, आमी अशे पद्दती हो मृत्यूचो सापळो जो आसा तो हांगा कॉन्ट्रॅक्टरान तयार करून दवरले आसा. आमी प्रत्येक वेळार म्हणटा डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय, पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना तो योग्य पद्दतीन जावपाक जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना जाता तेन्ना तेजी खंय तरी सोयीस्कर खंय तरी हें करची पडटा, विचार विनिमय करून तें करपाक जाय आनी तेजी खंय तरी दखल घेवची पडटा. आयज जर पळयत जाल्यार ह्या रोडाक हांगा डायवर्ट केल्ले कारणान कोण जर चुकोन जर स्ट्रेट जर येत जाल्यार डायरेक्ट हांगा ह्या हितून स्विमींग पुलाक पडपाचो आनी मरपाचो. हें एक सामकें सादें आनीक सोंपें हें हांगा दवरलें आसा. हें जाता तितलें बेगीन बंद करपाक जाय. फाटल्यान तुमी पळयत जाल्यार फाटल्यान जर पळयलें जाल्यार हांगा गोरू जीं आसा, जीं गांवठी गोरू आसा, म्हशी आसतल्यो, गाय आसतल्यो, ह्यो डेली तेंगे चरपाची हांगा हो जागा आसा. ती हांगा उदकाक उदक पिवपाक येता. तेन्ना जर एक चुकोन जर गाय किंवा म्हस जर हितून पडत जाल्यार तिका काडपाक भरपूर मुश्कील आसा. ती मेल नंतर काडपाची. हेच मनशा हितूंतल्यान घडपाचें काय कितें, तेका लागून जाता तितलें बेगीन हे जे सायडीन जे कितें करून दवरला, कर्म जी करून दवरलें आसा सिवरेजीच्या कॉन्ट्रॅक्टरान कर्माच केल्ले आसा कुडचड्यार. हे जे कर्म आसा हे मोठे कर्म केल्ले आसा आनी हे कर्माक खंय तरी ते हें करपाचें बुजोवपाची गरज आसा. ना जाल्यार हांगा कोणालो तरी मृत्यू हो अटळ आसा. कारण हांगा बारीक भुरगीं भोंवतात आनीक येदा कदाची बारीक भुरग्यांक कळना की उदकाची हेका ती खंय तरी उदक हें करपाक वयता, पूण निसरोन जर पडत हांगा सायडीन रेजिडेन्सी आसा आनीक सायडीन जे घर आसा थंय बारीक भुरगीं आसा. एखाद्या वेळार चुकोन एक भुरगीं एखादी येयली किंवा हेजे पयलीं घटना ह्यो कॅनलाक आमकां काकोडी पळोवपाक मेळटा की एकमेकाच्या हाती धरून भुरगीं वयता आनी ती कॅनलांक पडटा आनी तेंचो दुर्दैवान जाता. तशी घटना हांगा जावपाक जायना आनी इतिहास खंय तरी दवरपाक जायना. तो हेजे खातीर ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक एक चपराक मारपाक जाय. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगपाचें म्हळ्यार लोक हजार वेळ बॉम्ब मारतात की ह्या असले कॉन्ट्रॅक्टराक रेड लिस्टाक काडपाक जाय. आनीक हें जें कर्म केलें आसा हें जाता तितलें बेगीन बुजोवपाचें, माती घालून हें करपाक जाय. कारण 4 म्हयने जाले हें सगळें कुकर्म जें आसा तें हांगा 4 म्हयने हें पळोवपाक मेळटा. आनीक लोक जे आसा ते वारंवार सांगतात की हें बंद करा पुरयात म्हण. पूण कॉन्ट्रॅक्टर खंय तरी झोपी गेलेला. आतां जागे तें कोणी करपाचें, हें सरकारी यंत्रणा जी आसा तेणी करपाक जाय. हांव स्पेशली मामलेदार असो डेप्टी कलेक्टर आसलो हांकां सांगपाक सोदता की तेंच्यांनी मुद्दम हांगा तेंचो मनीस धाडून सरकारी ह्या लुगाराची किंवा ह्या जे कर्म केले आसा तेजी पाहणी करची आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची कडक कारवाई जावपाक जाय. ही प्रत्येक लोकांची मागणी आसा.